पळय कशें आसा फोंडें तालुक्यांत गणेश पंचायती आसता. गणेश पंचायतीचे आमी एवरी इयर स्टेबलायझेशन चालूच आसा. आयचो अपडेट घेतले त्या हिसपान 17 पंचायतींनी ऑलरेडी कंप्लीट केले कडेन आसा आनी 1-2 पंचायती इन प्रोसेस आसा करपाचें. तशेंच जो तुमी इन्सिडंट सांगलो तेजे नंतर आमी कंपल्सरी तांकां डायरेक्शन दिल्ले कडेन आसा की स्टेबलायझेशन तुमी मेळटा चालू करा थ्रू डिफरंट NGOs आनी जे ऑर्गनायजेशन लायक PFA आनी जी पीपल फॉर एनिमल्सचे ऑर्गनायजेशन आसा विच आर विलिंग टू हेल्प तांचे कडल्यान हेल्प घेया आनी अशे प्रोग्राम करपाचे. एग्रीमेंट करून करपाक जाता किंवा तांकां पे करूनय करपाक जाता. कितें फंडींग कितें मेळटा गव्हर्मेंटा कडल्यान? नॉर्मली आमी जेन्ना बजेट करतात सो बजेटान भितर आमी एनिमल बर्थ कंट्रोल प्रोग्रामाक एक सेपरेट फंड दवरतात आनी तशेंच गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी आसात फ्रॉम एनिमल हजबंड्री आनी वेरियस अदर डिपार्टमेंट सो त्यो घेवन अवेल पंचायतींतल्यान करपाक जाता. पण आमी एक आमचो बजेट हेडाक भितर थोडें प्रोविजन करून दवरतात वीच इज कंपल्सरी आनी बर्थ कंट्रोल आमची कमिटी आसता सो त्यांची मिटींग जाता रेग्युलर आनी त्यांची म्हाका दिसता की कमिटीन जर प्रोएक्टीव काम केलें न्ही जाल्यार तातूंत भितर एक बरें यश आमकां मेळपाक शकता. मिटींग घेवन खंय खंय प्रॉब्लम्स आसा इश्यूज खंय आसा ते सॉल्व करपाक मेळटा.